नमस्कार. आम्ही पळयतात मरण केन्ना कोणाक कशें येता हें सांगून येना. वेळ येयलो म्हणटा काळ येयलो म्हणटा वेळ बी येता, वेळ येयलो म्हणटा काळ बीन येतात आनीक हितून मुद्दमूय बीन मरण हें अवलंबिल्लें जाता. आतां तुमी पळयतात की रेल्वे पोलाक पडोन अनेक लोकांचो मृत्यू जाता किंवा रेल्वेच्या मुखार उडी मारून जीव दिवप हे ज्यो घडामोडी आसा त्यो घडत वयता. आयज कुडचड्या रेल्वे स्टेशनाचेर तुमी पळयता जयंत परमार जो 40 वर्सांचो जो दादलो आसा तेणीक खंय तरी अशेंय म्हणटा की तेणी गुड्स जे आसले ते गुड्स मडगांवच्यान येताले आनीक तेजे मुखार तेणी जंप मारली आनीक तेका दुर्दैवी अंत येयल्लो आसा. तेजे पांयेय गेल्ले आसा आनी अशे टायमार तेका मृत्यू येयल्लो आसा. जे परप्रांतीय जे आसा जे भायले लोक आसा ते गोंयांत कितले वर्सां वास्तव करताले. 3 जाण भाव आसा आनी 3 भावां भितर हो एक तेंचो भाव आसा आनी हो कामाक लोकल वेल्डर काम करतालो. पूण दुर्दैवान आयज अशें म्हणटात की तेणीक जे गुड्स येता त्या गुड्साच्या मुखार उडी मारले कारणान तेजो मृत्यू जाल्लो आसा. आतां पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा रेल्वे पुलीस जे आसा तेंच्यान पंचनामा केल्लो आसा. बॉडी जी आसा ती बॉडी तेंच्यांनीक हॉस्पिटलांत धाडली आसा. आनी हेजे वयल्यान कळटलें की बाबा फॅक्ट एक्चुली कितें जाला. पूण लोक जे जमलेले ते सांगता की जेन्ना ट्रेन येयली जेन्ना गुड्स जेन्ना येयले तेणे मुद्दम उडी मारली अशेंय तेंचें मत आसा. आनीक पुलीस इन्व्हेस्टिगेशना नंतर कळटलें की खरोच तो ट्रेन येयलो म्हणून ट्रेनी मुखार उडी मारली काय तेजे खंय तरी चुकोन तो ट्रेनी पोंदा गेलो हें तितलेंच पळोवपाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर.